हो एक तुषार गोयल म्हणून एक कोण खंयचो भायलो महाराष्ट्राचो वो दिल्लीचो आमकां खबर ना, पूण तेणी आमच्या जेजूचें नांव, आपूण जेजू जाला आनी खुर्सार मारला आनी हें आमचें क्रिस्तांव धर्माचो हें नांव खाला उडोवपाक हेणी केलां. आमी कोणाचें सेंटिमेंट केन्ना दुखोवंक ना. आमी हिंदू क्रिस्तांव सगळे बाराबर एक हितून जियेता. पूण हो तुषार कोण गोयल म्हणून हो आमकां सामको हें करता. तो आरंबोल खंय तरी रावता खंयच्यान. साहेबाक आमी आतां एनसी दिल्या आनी साहेबान सांगलां आमी आपूण जाता तितली बेगीन हेचेर कारवाय करता. He's done something that is hurting the sentiments of our Christian community. We don't interfere with other religions, so we don't want anyone hurting our sentiments because we are very peace loving people. आमी ट्युरिस्ट बरे बरे म्हणटा पळय, हे ट्युरिस्ट जातीवाद कशे करतात पळय ही आतां आमकां दिश्टी पडल्या. पूण आयज आमी पयलेच फावट पळयता हे भायले ट्युरिस्ट येवन आमच्या क्रिस्तांव धर्माक हे खंयचे भाशेन दुखयतात आनी खंयची आमच्या देवाची खेबाडां करतात ते. आनी हाचेर आमी सगळो निशेध मारता. हिंदू बी आसून आमच्या वांगडा आहात, मुस्लिमूय आमच्या वांगडा आहात की हें कितें कर्तव्य पळय तेंच्यांनी केलां. ह्या ट्युरिस्टांनी हे धंदे करून ट्युरिस्ट येतात, हे ट्युरिस्ट म्हणून येयनात. हेंकां सामकूच आळो घालून हेंकां काबार करूंक जाय आनी हेंकां धांवडोवंक जाय हांगेल्ले. तेन्ना जाता तितले बेगीन हेंचेर आवळ घालून तेंकां एरेस्ट करून तेंकां भितर उडोवपाचें.